भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. बोका कुळतीच्या भंडारा तुजे तावन सुकोन धवंक म्हाका सोडी नाका. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जुआंची शुभ वार्ता अध्याय 19 वळ 20 आनी 8 तावन 30 पर्यंत आमी वाचले जाल्यार आमकां जेजूच्या उतराचो नियाळ करूंक अवकाश लाभता. संपदले म्हळ्यार कावणे तावन कुर्सा पर्यंतले मिसांव पंथाक पावले. मनशा जिवितांत कितेंय काम वावर संपलें तर एका तराचो हुस्कार सोडतात. भुरगीं परीक्षा जाल्या तक्षण अब्बा परीक्षा संपली म्हणटात. इस्कोलाचे फलितांश बरें आयलां तर अब्बा कितलें बरें फलितांश आमचे इस्कोलाचे म्हणून टिचरां हुस्कारतात. दादलो वावर करून घरा येत आसतना अब्बा आईचें काम कशें तरी मुक्त जालें म्हणटात. मनशा जिवितांत उद्गार उसारचें सदांचें जालां. जेजून तो शिरको साकतस अशें म्हळें. संपदलें आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो बापाक ओपून दिलो. संपदलें म्हळ्यार जावं कसलें मिसांव पंथाक पावलें वा शेवटाक पावयलें म्हणून अर्थ. देवा बापान आपल्या एकल्याच पुताक आपल्या हुस्क्यार तावन संवसाराच्या मेळ्यापणांत आनी कुश्ट्यापणांत, वायटांत आनी कश्टांत, कोयरांत आनी कसऱ्यांत, पातकीपणांत आनी घातकीपणांत देंवयलें. थंयसर आसली खावण आनी कुरीस, केपडायो आनी चेश्टायो, पाप आनी शिराप, पुरपुरे आनी मुरमुरे, गाळी आनी मेळी, घात हागात आनी रगत, मार आनी निंदा, आंबोट दाखो आनी कालवरीचो दोंगर. हे सर्व जेजूच्या संपदल्याच्यो बायल्यो संगती, आचार विचार
जावन आसा. असल्या जडायंत जेजून फाटीं पळयलें ना. ताचो कुरीस ताणें ववयलो. पडणी आनी सटणी, शेवटणी बेश्टावणी जाल्यारय ताचें धैर्य ताणें चुकयलें ना. घाम आनी रगत एक जाल्यारय मिसावांची दिशा चुकली ना. अर्द्यार मिसांव ताणें अर्द्यार मिसांव अखेर करूंक ना. बगार मिसांव संपयलें. दैवीक येवजणे प्रकार पंथाक आनी शेवटाक पावयलें. हो मिसावाचो शेवट दादोसकाय. हे मुग्धवचें संपतलें म्हणल्यार शब्दाच्या उद्गारांत. जडयाचे पडणेन आनी कालवारेच्या उबारणेन वारयलो हर रक्ताळू थेंबो, चडयलो रुकाडाचो खांबो, हे मिसांव वास्तवीक करूंक पावला. उतळ आसलें नितळ जालां, आजीव आसलें जिवाळ जालां, अस्कत आसलें बळवण जालां, दारूण आसलें मोवाळ जालां, विद्रूप आसलें स्वरूप जावन बदललां. अशें म्हळ्यार संपतलें मिसावांद्वारे सगळें पातक धुवन गेलां. तुजें आनी म्हजें पातक कुर्साचेर उमकळोवन रक्तान नाणोवन सोडलां. आनी हें रगत वळोवन आयिल्लें कैंतावन जेजूच्या कुशव्यातावन केन्ना बली मारली आनी तो वळतैतावन जेजूचें रगत आनी उदक वळोवन आयलें. आनी हो जावन आसा जेजूच्या कश्टांचो 5वो गाय. मनशा सैमांतली उपराटी लढाई थांबोवन सोडल्या. दैवीकपणाची सोबाय मनशाचेर देंवयल्या. पातकाची कुसाडाई कुरपेच्या सागोरांत बुडोवन सोडल्या. संपतलें. रगत आनी उदक व्हांवलें. बाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. जोंची शुभ अर्थ अध्याय 19 वळ 30 आनी 4 सांगता. आनी तें उदक आनी रगत वळतासतना कितें भगलें ना जावंक पुरो. संपतलें उद्गारा सोवें कुर्साच्या जडायाची मिसांव संपलें. हाचे सोवें नव्या जिविताच्या वाटेचें उगडापण घडलें. जेजूच्या कडवळांतावन व्हांवल्ल्या रगत आनी उदकाच्या संकेताक आमी हें समजोवयेत. पवित्र आत्मो जिविताची झर आनी उदक पवित्र आत्म्याचो संकेत. जेजू जॉर्दान न्हंयत उदकान पवित्र स्नान घेतना पवित्र आत्म्याची सांकेतीक हजेरी जाता. आतां जेजूच्या कडवळांतावन उदक वळतना जेजू संवसाराचेर पवित्र आत्मो वळयता. हो उदकाचो वळ कुर्सातान वयल्या जेजूचे कुडीतावन आमकां पवित्र स्नानाच्या उदका दिशेन सोमकोंक आपोवणें दिता. कडवळांतावन वाळिल्लें रगत आनी उदक आमकां पवित्र येवकरिस्ताच्या संस्कारांतय एकठांय करता. पवित्र स्नान नव्या क्रिस्त जल्माचो संस्कार जावन आसा. संपतलें. कुर्सातावन उसारल्या निमाण्या उतरा उपरांत जेजूतावन रगत आनी जिविताचें मिसांव घडलें. म्हळ्यार मिसावाचे अखेर न्हय, बगार एक नवी सुरवात. ह्या नवे सुरवातेंत आमचे आत्मीक जिवीत बळवंत करून आमी घे जाय. जेजूचे कश्ट, पाशांव, मरण आमी चिंतसतना आमकां थोड्यो संगती त्या दिसा घडिल्ले आमच्या मतीक आमी उगडासाक हाडयेत. आनी हें एक अप्रुपाची सडीत माहेत जावन आसा. क्रिस्ताचो खुरीस 150 किलो जड तो आसलो. 15 फीट लांब आनी 8 फीट रुंद आसलो.
आणि ताचे किळे 3.25 इंच दाट आणि 8 इंच लांब आसले. जेजू क्रिस्ताची लांबाई तो 5 फीट 11 इंच जावन आसलो आणि ताची जडाई 85 किलो. आणि हे सर्व जेजूच्या कष्ट मरणा वेळार जाल्ले संगती जावन आसात. जेजू कुरीस ओवन गोलगता तेण्यांतल्यान पाशार जाता आसतना थंयसर तो 3 पावटी धरणीक शेवटाता. जेजू इतलो तानेल्लो सुमार 17 तासभर ताका उदक पियेन आसतना तो ताणेंत आसलो. जेजूच्या आंगाचेर कुडीचेर सुमार 5480 गाय आसले आणि ताच्या पाठीच्या कोण्यांत गुण रितीचे 150 गाय आसले. जेजूच्या तकलेर 17 कांटाचे ते गायी रोंबले. जेजू सुमार 6.5 लिटर रगत त्या कुर्सार ताणें होगडायिल्लें. 350 सोजेर 50 थंयसर गोड्या आसले आणि त्या गोड्यांनी ताका इशीन ओडले. आणि ह्या संदर्भार ताका चवटेंत जेरुसलेमाच्या त्या वाटेर धरले, मारले आणि परत हिंसावणी केली. जेजूक जुदेवांच्या पंचांगा प्रमाणे अबूर्वे कोंजिता म्हळ्यार जेजूच्या पंचांगा प्रमाणे 785 इस्वेंत निसान 15 म्हळ्यार एप्रिलाच्या 7 तारखेर 30 वर्सां आसतना ताका थंयसर मारुलो जावन आसा. लॅटीन भाशेंत INRI अशें म्हळ्यार येसूस नाझारीन रेक्सो इदेनियुस असो अर्थ जेजू नाझारेतचो राय म्हणून. आणि आच्या मरणाची परीक्षा केल्लो जावन आसा दोक्तर लूक म्हज्या मोगाच्यानो. जेजून इतले सर्व कश्ट सोसून त्या कुर्सार त्या कडवळ ताचे उक्तें करता आसतना रगत आणि उदक वाळटा आसतना ती एक घडीत आमकां निजायकी बेश्टवणी आमकां निरासपणाक हाडटा. पूण आमी संपूर्ण रितीन हाचेर नियाळ करुया. जेजू देवा बापाचो कालतो सेवाक ताणें आपल्या बापाचें येवजण सोंपयलें, शेवटाक पावयलें. देवान म्हाका दिल्लें मिसांव येवजण हांवें कशें करना सांग. आमी सर्व भक्तीपणान मागुया. हांव मागता आसतना तुमी मौनपणी ती उतरां नियाळा. सोम्यान जेजू कुर्साच्या मरणा पर्यंत बापान तुका दिल्लें मिसांव तुवें कालतेपणान केलें. तुजें मिसांव सुफळ जालें म्हणली दादोसकाय तुका लाभली. हांवें करचें हर एक काम एक मिसांव म्हणलें जाणा जावंक म्हाका शिकय जेजू. अशें एक दीस सर्गींच्या सुखांत वांटो घेवंक म्हाका तूं पावय. जेजू तुका तुज्या बापाचेर कितलो अखंड भरवोसो आनी भावार्थ आसलो. कश्टा नश्टा वेळार तुवें बापाक उलो मारलोय. म्हज्या जिणेंत कश्ट नश्ट बगूंक मेळटना तुजे परी बापाक उलो मारूंक शिकय. बापाक म्हजें समर्पण करूंक शिकय. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी आज जेजूचो 5वो गाय नियाळ करता. जेजूचें कडवळ भाल्यान पापसितात. कितें भोगलें ना, कितें भोगलें ना जेजूक. आनी तो गाय नियाळटा आसतना आमच्याच जिवितांत आमी पळोवया, ह्या संवसारांत, ह्या समाजांत कितले संगती घडतात. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितल्या जाणांक हिंसवणी, कितल्या जाणांक कश्ट, कितल्या जाणांक ती मोतीची पिडा. वय आनी तोच गाय परत आमी नियाळटा आसतना आमच्या समाजांत आज जायतीं कडवळीं पापसिल्लीं जावन आसात. आनी अशें आसता जेजूची मजत आमकां मेळोंक आमी प्रार्थुया. आनी हें मागणें करता आसतना 3 फावटी मागणें करता आसतना 3 तेसावां हांव तुमचे समोर दवरतलो. आनी हर एका तेसावा उपरांत आमी हें मागणें कालतेपणी उसारचें. पयल्यान हांव मागतां आज मिडल इस्टांत थंयसर जावचें झगडें, थंयसर जावचें ना समाधान, थंयसर आसचें भिरांत. लोकांक एका नमनेची कावजिणी सुरू जाल्या. मोगाळा जेजू, तुका आज कुर्सार मारलो आनी ह्या वेळा तुवें कश्ट ववयले, तुका सर्व दूख लाभलें. आज त्याच मिडल इस्टान जेजू कितलोसो लोक वळवळून आसा. झगड्या निमती तांकां कितें करचें म्हणून कळीत ना. ह्या वेळा मोगाळा जेजू तांकां तूं आपड. वय तांकां तुज्या पवित्र हातांत आपड. तें झगडें, तें झूज, तें ना समाधान सर्व पयस कर जेजू. आनी तुज्या पवित्र हातांत तांकां तूं आपण बरें कर म्हणून आमी कालतेपणी आतां मागता. दैविक समजणेचे मंदिर जावन आसच्या, दैविक जाणवायेचे ताबरनाकल जावन आसच्या, आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकांतल्यान व्हळचे भोव अमोलीक रगत आमकां आनी सगळ्या संवसाराक नितळ करून दी. वय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, परत आमचे हात आमच्या काळजा वयर दवरया. आनी परत ताची ससय, ताची मजत आमी मागता आसतना आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या हर एका भुरग्यांक, हर एका युवा जाणांक आमी जेजूच्या गायांक समर्पण दिवया. कित्याक आमच्या कुटुंबांनी जायतीं भुरगीं परीक्षा बरोवन आसात आनी थोडीं रिजल्टा खातीर, फलितांशा खातीर राखून आसात. आनी जायतीं युवा जाणां तरणाटी तांच्या कॉलेजीचे शिकप करता आसतना तांकां तुजी मूळ रितीन तुजी गरज आसा जेजू. तांकां आनी सर्व भुरग्यांक तुज्या पांयां तळा हांव समर्पण दिता जेजू. मोगाळा जेजू, ह्या तुज्या कश्टांच्या वेळा तुवें तुजें दूख सोंसली आनी सर्व तुवें आमच्या खातीर सोंसलें. आनी आतां ह्या सर्व आमच्या भुरग्यांक, युवा जाणांक, तरणाट्यांक तुज्या पवित्र हातांनी आपड. तांकां तूं बरें कर. तांच्या जिवितांत जें कितें तांणी नियाळ केला, या तांणी कितें करूंक येवजिलां तें सर्व पंथाक पावय. तांच्या शिकपान जैत लाभय. तांकां बरें फलितां शितून दी. आनी तां सदांच कुटुंबांत विधेयपणांत, सोंसणीकायेन आवय बापायक खालती मान घालून जियोंक तांकां आदार आनी कृपा दी. दैविक समजणेचे मंदिर जावन आसच्या, दैविक जाणवायेचे ताबरनाकल जावन आसच्या, आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकांतल्यान व्हळचे भोव अमोलीक रगत आमकां आनी सगळ्या संवसाराक नितळ करून दी. वय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, परत आमचे हात आमी आमच्या काळजाचेर दवरया आनी आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या सर्व पिडेस्तांक,
आणि प्रायवंतांक जेजूच्या त्या 5 गायांक समर्पण दिवया. जायत्य पावटी आमची कुटुंबांतली पिडेस्ता, कितलेशे कश्ट ती सोसतात, कितले दूख तांकां भोगता, कितले निराशपण तांकां आसा. या संगती या वेळा तांकां कितें करचें म्हणून कळना. गुप्ती ती सर्व कश्ट सोसून तुझे ससाय मागोन आसा जेजू. तांकां सर्वांक तुज्या मोवाळ दिश्टेन काकुलतेच्या नदरेन तांकां तूं पळय आनी तांचेर तुजो कुरपशे शिवर वत. कशें तुवें तुजे कश्ट सोसून सगळ्या मनशा कुळाक सुटका लाभयली, तशेंच जेजू आयच्या दिसा सर्व पिडेन तूं वळवळटल्या प्रायवंतांक अस्वस्थ आशिल्ल्यांक तांकां सर्वांक तूं बऱ्या भलायकेन तूं सांबाळ आनी तुज्या पवित्र रक्तांत आनी उदकांत तांकां तूं आपोड आनी नितळ कर आनी पवित्र कर. तांची पिडा तूं गुण कर जेजू. तांची ती पिडा हुमटून काड आनी तुज्या पवित्रपणांत कशें रगत आनी उदक वाडलें तांच्या जिवितांत पवित्रताय वळय जेजू. आनी तांकां सदांच तुज्या मोगांत वेंगेन घे आनी तांची पिडा सोसून व्हरूंक आदार आनी कृपा लाभय. दैविक समजणेचे मंदिर जावन आसच्या, दैविक जाणवायेचे ताबरनेकल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तकांत वळचे भोव अमोलीक रगर आमकां आनी सगळ्या संवसाराक नितळ कर दी. मोगाळ भावा भयणीनो, आज आमी जेजूचो 5सो गाय जेजूचें कडवळ भल्यान पापसितात ताचे वयर आमी नियाळ केलो आनी हें चिंत आसतना आमची मोत आमचे काळीज दुखान भरला. जेजू हें सर्व तुवें आमच्या खातीर केलें, आमच्या खातीर सोंसलें आनी आमकां तुवें सोडवण लापयली, आमकां तुवें सुटका दिली जेजू. आनी अशें आसता आमचें दूख तुवें आमची पातकां तुज्या मोगान तुवें आमकां वावन सुटका दिली आसता. आमी तुका देव बरें करूं म्हणटा जेजू. तुका आभार मानता जेजू. तुका आमी उपकारी मनान आमी अर्गां पाठयता जेजू. तर आमी तेंच मागणें भोव अमोलीक गाया वरवीं तें म्हणलें मागणें आमी आतां सांगाता म्हणया. तुज्या पवित्र कडवळाच्या अमोलीक गाया वरवीं, तुझ्या पवित्र कडवळेच्या अमोलीक गाया वरवीं आनी भालो तुज्या कडवळांत रिगतना आनी बाळो तुझ्या कडवळ्यान रिगतना जाल्ले दुखे वरवीं, जाल्ले दुखे वरवीं थंयसर वाडलेलें थंयसर वळलेले पवित्र रगत पवित्र रगत आनी उदक आनी उदक पिडेस्तांक बरें करून दी. पिडेस्तांक बरें करून दी. आमचे कश्ट निवारून दी आमचे कश्ट निवारून दी आनी सस्नाचे महिमे खातीर आनी सस्ताचे महिमे खातीर आमच्या देवातय आमच्या देवातय वेची वाट आमकां दाखोवन दिवन दी. आमकां दाखोवन दिवन दी. आमेन. आमेन. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांव आतां कितें सांगता ताच्या उपरांत तुमी जाप दिवची. हांव पयलें जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता म्हणटा आसतना तुमी जोरान तुमची जबाब दिवची. तुमची जबाब जावन आसा आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. सगळी म्हणया, आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजूच्या क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर.
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमकां आईच्या सकाळीच्या मागण्यान मुंदरून वेल्ल्या फादर रिची अल्मेडाक काळजातावन आमी देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या मोगाचनो आज गुड फ्रायडे जावन आसा आनी आज आराधन आसचें ना, फकत मागणें आसतलें. हें आसतलें 2:03 तावन 3:45 मुसर, 2:03 वरां तावन 3:45 मुसर, ओन्ली 45 मिनिट्स मागणें आसतलें. आनी आज तावन आमी विशेष रितीन डिवायन मर्सी नविना म्हळ्यार दैवीक काकुळतीचो नवेण आमी सुरवात करतले. जण एकली भाव भयणी आईच्या मागण्यांत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एवलिन नांवची भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 5 वर्सां थावन हांव भुरग्याच्या देण्या खातीर प्रयत्न करन आसली. हांव जायते खंतीन बुडली. ह्या विशयान जायते म्हाका टेन्शनान हांव बुडली. ह्या संदर्भात हांवें म्हजें पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडलें आनी देवाचें उतर म्हाका फावो जालें. Psalm chapter 127 verse 3, Psalm chapter 46 verse 1, Psalm chapter 113 verse 7. निरंतरी देवाचे उतराचेर हांवें पातणी दवरली, हांवें विश्वास दवरलो. तितलेंच न्हय, 2:45 तावन 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले. सोम्याची सकत, सोम्याची पदवी हांवें अनुभव केले. तितलेंच न्हय, सकाळीच्या मागण्यांती हांवें भाग घेतले. आतां देवाचे वर्ते दयेन हांव 6 म्हयनो गुरवार जावन आसा आनी ह्या कारणाक लागून धन्य देवाक हांव काळजातावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव एक नर्सिंग स्टुडंट जावन आसा आनी हांवें अचानक म्हणल्या बरी म्हजो लॉग बूक हांवें उगडयलो आनी ह्या लॉग बुकान इम्पॉर्टंट सिग्नेचर्स आसले आनी हांव जायते घाबरली, जायते बेभिरांतीन हांव बुडली. आनी ह्या संदर्भात हांवें पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडलें. डिवायन मर्सी टीमान म्हाका देवाचें उतर दिलें. Psalm chapter 65 verse 2, Psalm chapter 130 verse 1 and 2. निरंतरी हांवें उतराचेर भरवसो दवरून निरंतरी उतर उसारूंक लागली. देवाच्या उतराद्वारी हांव बळवंत जाली. 2:45 तावन 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले. सोम्याची सकत हांवें अनुभव केली आनी अजाबीत म्हणल्या बरी विदीन अ डे, एका दिसा भितर म्हाका म्हजें उगडयल्लें लॉग बूक म्हाका मेळ्ळो. आनी ह्या कारणाक लागून हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. ओलिवेरा ही भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, नोव्हेंबराच्या 2025 इश्वेन हांवें पेटिशन धाडिल्लें की म्हज्या भावाक एक बरें काम फावो जावचे खातीर आनी म्हज्या बऱ्या भलायकी खातीर हांव भावार्थान सोम्या लागीं ह्या तेसवा खातीर मागोन आसली. हांवें पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडलें. देवाचें उतर म्हाका फावो जालें. Psalm chapter 30 verse 2, Psalm chapter 6 verse 4, Matthew chapter 8 verse 16 and 17. निरंतरी उतर हांवें उसारूंक लागली आनी देवाचे दयेन मार्चच्या 12 तारखेर म्हज्या भावाक बोटीर एक काम फावो जालें. तितलेंच न्हय, देवान म्हाकाय बरी भलायकी प्राप्त केला आनी धन्य देवाक हांव काळजातावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. डोमिंगो झेवियर आपलो साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका राती सारकी न्हीद पडनातली आनी ह्या कारणाक लागून हांव स्लिपींग पिल्स घेतालो. स्लिपींग पिल्स घेवन घेवन हे म्हजें एडिक्शन जालें आनी ह्या एडिक्शनान 6 वर्सांत हांव बुडिल्लो. कितले मेडिसिन्स, कितले स्लिपींग पिल्स घेतल्यार ते स्लिपींग पिल्स आद्वारी म्हाका न्हीद सारके पडनातले. आनी ह्या वेळा हांवें म्हजें पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडलें. डिवायन मर्सी टीमाक द्वारी म्हाका देवाचें उतर फावो जालें. Psalm chapter 18 verse 35, Ephesians chapter 5 verse 8 to 9, Colossians chapter 1 verse 13. निरंतरी हांवें भावार्थान देवाचें उतर हांवें उसारलें. तितलेंच न्हय, सकाळी 2 आनी नायट विथ जिजसाच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतले. 2:45 तावन 4 वरांच्या आराधनेंत
सोम्या जेजूची दैविक सकत हांवें अनुभव केली. ज्या वेळा म्हाका देवाचे उतर मेळ्ळे आनी देवाचे उतर हांवें उसारूंक लागले, त्याच राती म्हाका बरी न्हीद फावो जाली. आनी त्या दिसांतावन आतां मुसर म्हाका स्लिपींग टॅबलेट्स घेवची खंयचीच गरज पडना. आनी ह्या कारणाक लागून हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घ दिता, वाखणता आनी दिनवास